समूह प्रज्वलना भितर भाग घेता आणि आमची एक पेरंट्स हांगा आसा दिया जल्मी जी वेर्णाच्यान हांगा आयल्या. हे अशे वर्कशॉप ह्या वर्साक आमी सुरवातेकच नवीन भवनात घेतात. A very good morning to everyone present here. It gives me an immense pleasure to welcome all of you all to RoboRise 2025. I would like to extend a warm welcome to Sir Damu Naik, Shweta Lutlikar, Manohar Sir and Amay Sir, and all our esteemed dignitaries, proud parents, young innovators and press. This initiative RoboRise is made possible with the incredible support of BJP team Fatorda. When I first reached out to BJP team Fatorda saying that let's go ahead with an innovation camp for our young generation, the team was extremely enthusiastic and open to this particular idea, and they provided a full support to make this happen today. Then when we were churning and I was like, where are we going to have this particular camp? Because we have a lot of students in Margaon, and there we go ahead and we had Sir Manohar to our rescue, saying that he was very generous and said like, let's go ahead and conduct it in Ravindra Bhavan. So here we are today to have a 3-day workshop of AI and robotics. Now to all the parents, as the founder of ACA Solutions, I want to take a moment to speak not as an engineer or educator, but as someone who deeply believes in the power of something called as early learning. In today's world, robotics, coding and AI is not just a subject, it's a language. Just like how we teach children to speak English or write the alphabet, we now need to teach them how to understand and use technology, or how to code the programs. Why? Because this is the language their world will speak. What will happen if we delay? If we delay or ignore this shift, they may get left behind in a world that is moving fast. A child who doesn't know how to use technology or program or code will struggle tomorrow the same way someone today who is struggling, who doesn't know how to read or write or know basic computer skills. At RoboRise, these 120 students who are there will get hands-on experience in this 3 days workshop. Real tools, Arduino, sensors, coding. They will build projects, work as a team, solve problems. They will fail, they will fix, and they will fly. And that's how real learning happens. We are not just here teaching them tech. We are teaching them confidence, curiosity, and the courage to say, yes, I can build this. And I thank all the proud parents who have trusted us and believed in this journey. You're giving your child something really powerful, a head start into the future. I thank you all once again. खरेच एक आनंदाची गोष्ट भाजपा फातोर्डा आणि पहिलेच फावट हो जो कार्यक्रम हांगा केलो ताचे बद्दल श्वेताचें हांव पयलीं अभिनंदन करता की फातोर्डा मंडळान हो इनिशिएटीव घेतलो. एक्चुअली हांव ह्या वेळार तुमकां जाहीरपणान सांगता की म्हजे कडेन जेन्ना आमचे सुनैया हांगा आयले आणि म्हणपाक लागले आपल्या रोबोटिक्साचो कार्यक्रम करपाक जाय, आपूण दामू सरा कडेन उलयलां तर म्हणलें अवश्य, कारण ह्या भुरग्यांक एक व्यासपीठ मेळचें म्हणून हो खटाटोप सगळो केल्लो आसा. तुमकां जाय ती सगळी कॉपरेशन हरी आमच्या रवींद्र भवन तुमकां दितले, पूण सगळ्यांनी मोठे ताळयो मारून आमी दामू नायकाचें अभिनंदन करपाक जाय. बिकॉज दीस पर्टिक्युलर इव्हेंट इज इनिशिएटीव ऑफ दामू नायक आणि ताका लागून हो हांगा घडून आयला. आणि एक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा रोबोटिक्स कितें आणि कोडिंग कितें. आतां हें तुमकां सगळ्यांक ज्ञान तुमकां सगळ्यांक जे एशियराचे जे सगळे काय जोडवणदार आसात ते तुमकां दितलेच. आणि म्हाका दिसता तुमी वता आसतना बरी नॉलेज घेवन ह्या 3 दिसान तुमी आपल्या घरा वतले आणि एक कितें तरी एक नाविन्यपूर्ण अशें एक हें जो आसा इव्हेंट आसा तो तुमच्या हातांत येतलो. तुमच्या हो जो कंप्युटर आसा आमच्या तकलेचो त्या कंप्युटरान तुमी सगळें वेवस्थीत भरतली आणि एक फुडलें जी वाटचाल आसा ती तुमी यशस्वीपणान AI आसूं, रोबोटिक्स आसूं आनी कोडिंग आसूं ह्या तुमी बरे भशेन करतले अशी आशा व्यक्त करता आणि हांगा थांबता. परत एकदां एशियरचे आमचे सुनैया शिरोडकराचें अभिनंदन आणि तांकां तेंचें कौतुक करता, तांकां धन्यवाद म्हणटा, कारण ही तुमी नॉलेज भुरग्यांक दिवपाक प्रयत्न केल्या बद्दल. RoboRise 2025. So I'll take this opportunity to congratulate all
assembled here for 1 day, 2 day, 3 day program. म्हाका याद जाता नरेंद्र मोदीजी हे भारताचे आमचे एक विजन जे आसा ते विजनाचो एक रोड मॅप आसा तो तांच्यांनी लोकां मुखार दवरला. ऑन February 25 इन मन की बात ताणें लोकां कडेन अपील केल्लें की आपल्या सगळ्या भुरग्यांक और ही सोसायटी जी आसा, सोसायटीन भितर कमिंग जनरेशन जे आसा त्या जनरेशनान भितर सगळ्यांनी भितर 1 डे एज अ सायंटिस्ट म्हणून आपल्याक भितर त्या मोल्डान घालचो. आणि ते उगीच ताजी आयडिया नाशिल्ली ती. सो हांव दोना कडेन उलयता, पेरेंट्स आनी चिल्ड्रन्स. ताजी आयडिया आसा की हांगासरले हातूंत बसल्यात पळय तुमी भुरगीं, तातूंतल्यान कोण तरी एकलो बरो व्हडलो सायंटिस्ट जावंक जाय. एकटोच न्ही जाल्यार आमकां n नंबर्स ऑफ सायंटिस्ट आसा ते करपाक जाय. आणि त्या खातीर तुम्ही विचार करात, असो एक मनीस विजन धरून कोणा खातीर करता की आमचे हे जे इंडिया आसा त्या इंडियेक नंबर 1 करपा खातीर आणि त्याच बरोबर सुपर पावर करपा खातीर. आयज आमी खंयच्याच हातून भितर फाटल्यान ना. स्टील वी आर लॅकिंग सम लायक इन्फ्रास्ट्रक्चर. आमकां हांगसरल्यान ऑल द वे वी हॅव टू गो पंजीम. आणि म्हाका दिसता पणजी एक सायन्स सेंटर आसा. स्टील म्हाका अमय सांगतालो की आमी एक इनिशिएटीव घेवया. हांव अपीलूय करता की सावथान भितर एक सायन्स सेंटर हांगसर जावचें आणि ताजी इनिशिएटीव हांव घेवन भितर त्या रवींद्र भवनान सुद्दां टेम्पररीली जालें जाल्यार कांय हरकत ना. आनी तें जावपाक जाय. अजून आमी फुडें या. AI प्रमोट करपाक आमी भितर हातभार लाया. पण हें सगळें करतना खुबश्यो गजाली आसात त्योय आमी सांबाळपाक जाय. म्हाका हांव काल टीव्ही पळयतालो. टीव्हीचेर काल पयर 18 तारीख आसा ती सिग्निफिकंट डॉक्टर होमी बाबा ताणें त्या वेळाचेर तर फर्स्ट न्युक्लियर हे केल्लो ताजेर दाखयताले. हांव विचार करतालो दॅट वॉज इन 1974 आमी फर्स्ट न्युक्लियर येदो व्हडलो प्रयोग केलो, एक्सपेरिमेंट केलो आणि जगाक दाखोवन दिले. म्हणजे तो सायंटिस्ट त्या वेळाचेर आमचो भारतांतल्यान तयार जाल्लो तो कितलो प्रगत आशिल्लो, कितलो फुडले चिंत्तालो ते विचार करप. आयज घराघरान हांगसर बशिल्ले खंयच्या भुरग्याकय हांव विचारलें, खंयच्या माणकुल्याक विचारलें मोबायल ऑपरेट करपाक कळटा काय म्हटल्यार कोण ना म्हणचो ना. सगळ्यांनी मोबायल ऑपरेट केल्या. हय म्हणलें म्हणा. जेवतना मोबायल जायच 50% तरी हांव जर म्हणटा तर तुमचेच आयकता, तुमीच खरें उलयतात म्हणून की जेवतना थोड्यांक मोबायल पयल्या शिवाय जेवण वचना. आणि मम्मी पप्पा घरान आयले बरोबर तो केन्ना काय ताच्या बॉल्सांतल्यान नाल्यार ताजे कडल्यान हातांतल्यान काडून आपण तातूंत भितर गेम्स खेळटले और कितें खेळटले. बरी गजाल ती, वायट कांयच न्ही. पण ते खूब फाटी जर करत न्ही, एक्स्ट्रा करत ताका अतिरेक म्हणटात, तितले जावचें न्ही. लिमिटेड यूज जर जालो जाल्यार हळू क्युरियोसिटीन भितर आपण भितर तातूंत भितर वता आणि सर्च करता. आणि म्हणून हांव म्हणटा की AI हें फुडें आमचें भविश्य आसा, फ्युचर आसा. आणि ते आमी योग्य टायमाचेर जर तांकां प्लांट केले जाल्यार फुडें वचपाक मेळटलें. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आसूं आनी कितें आसूं. आनी स्लोली आमी तातूंत वचपाक लागले. आतां मनीस नासतना वॉर जाता. पळयलें तुमी वॉर कसो जाता तें. इंडिया पाकिस्तान पयर जालें आनी कितें तें मनीस नासतना ड्रोन आनी कितें अशें. सो दीज आर ऑल टॅक्नॉलॉजी. ह्यो सगळ्यो टॅक्नॉलॉजी कित्याक लागून जाल्यात, अशेंच भुरगे क्युरियोसिटीन खेळटा म्हणून जाल्यात. म्हणून हांव केन्नाय सांगता तुमचे पप्पालो मोबायल मोडलो कितें तरी जालो जाल्यार तो काडून कोणा कडेन दिता सारको करपाक. कितें तरी जालें जाल्यार पयलीं भुरग्या कडेन दिता. पप्पा बसतो आपूण सारको करता आनी दिता परतो. कळ्ळें न्ही. लिमिटेड हातूंत भितर. कित्याक लागून करता तो, कारण तो तातूंत भितर आपली तकली घालता. दीस इज द रायट एज.
की तो कितें तरी चिंतता ते सारखे जर समजा चॅनलायज करत जाल्यार म्हाका दिसता वील प्रोड्यूस सायंटिस्टाची जी हें आसा ब्रीड म्हणटात ती सगळी तातूंत भितर तयार जातली. त्या खातीर जो कितें सपोर्ट जाय तो सपोर्ट मेळटलो. हांव परत एकदां म्हजे कडेन हो प्रपोजल आमी जेन्ना उलयताले तेन्ना बरे भशेन मांडटना अमय करमली आसतलो, श्वेतान ते एक्सेप्टूय केलो आनी आमी हांगा करया. फक्त फातोर्डा खातीर अशें म्हणून न्ही, सगळे गोंया खातीर जावंक जाय आनी ज्या जाग्यार आमी पावना थंय पर्यंत आमी व्हरपाक जाय. इतलें आमी फुडें व्हरुया. तुमकां सगळ्यांक तुमच्या फ्युचरा खातीर भविश्या खातीर हांव आतांच कॉम्प्लिमेंट्स दितां. आनी ताजे फुडले वर्षान जें आसतलें कितें कितें आसा तें म्हाका खबर ना. कोडिंग आनी तें थोडे लिमिटेड सोर्स हांगा आसा. मागीर तुजे पणजे वचचें पडटा फातोर्डा. सो एडवान्स कोर्स तुमचो ACRाचो फातोर्डाच आसा, पयस वचपाक गरज ना. सो रिफॉर्म्स आसा ते फातोर्डा ते फुडें करा. सो हांव सांगता की आतां तरी वेवस्थीतपणे फातोर्डा वील शायन. फातोर्डा इज शायनींग. देव बरें करूं.